नमस्कार. आकाशवाणी पणजेच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं सविता बर्वे तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. संवसारीक अर्थीक संकश्टां आसून लेगीत भारतीय अर्थवेवस्था घटमूट आसा अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हणलां. फुडल्या 5 वर्सांत भारतान दर्यानिर्गत $8 अब्ज $30 अब्ज मेरेन वाडोवपाचो हेत दवरचो अशें केंद्रीय वाणिज्य आनी उद्देग मंत्री पियूष गोयल हांणी म्हळां. जम्मू काश्मीरा विशीं फटीचे दावे पातळोवपा खातीर पाकिस्तान संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा मंडळांतल्या कायम नाशिल्ल्या वांगड्यांचो गैरवापर करता अशें भारतान सांगलां. देशांतले 9,42,000 मायज शेतकार खेत बचाओ अभियानांत वांटेकार जाल्यात अशें शेतकार कल्याण मंत्रालयान सांगलां. आनी भारतीय ग्रँडमास्टर आर. प्रज्ञानानंद हाणें ऑस्लोत नॉर्वे बुद्धीबळ वस्तादपण जिखून इतिहास घडयलो. आतां पुराय खबरो. संवसारीक अर्थीक संकश्ट आसून लेगीत भारतीय अर्थवेवस्था घटमूट आसा अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हणलां. 2025-26 वित्तीय वर्सा देशांत 7.7% वाड नोंद जाल्या अशें तांणी सांगलें. काल दमण हांगा सुमार 2,970 कोटी रुपयांचे जायते उदरगत प्रकल्प तांणी चालीक लायले. भारत ही संवसारांतली नेटान वाडपी अर्थवेवस्था आसा अशें ह्या वेळार मेळाव्याक मार्गदर्शन करतना तांणी सांगलें. समावेशी मुळावी बांदावळ उदरगत आनी गरिबां खातीर कल्याणकारी येवजण्यांक प्राधान्य दिवन देश सुदारणा मार्गाचेर मुखार वतलो अशें आश्वासन तांणी नागरिकांक दिलें. ताचे पयलीं प्रधानमंत्र्यांनी सुरतात 18,000 कोटी रुपया परस चड मोलाचे वेगवेगळे मुळावे प्रकल्प सुरू केले. ह्या वेळार प्रधानमंत्र्यांनी भारताची वट्ट नवीकरणीय उर्जा क्षमता 250 गिगावॅट आसा, तातूंत गुजराताचें योगदान 50 गिगावॅट आसा अशी माहिती दिली. फुडल्या 5 वर्सांत भारतान दर्यानिर्गत $8 अब्ज $30 अब्ज मेरेन वाडोवपाचो हेत दवरचो अशें केंद्रीय वाणिज्य आनी उद्देग मंत्री पियूष गोयल हांणी सांगलां. विशाखापट्टणमांत 2 दिसांच्या राष्ट्रीय कार्यशाळेंत ते उलयताले. नुस्तेमारी मळा खातीर जागतीक बाजारपेठेत प्रवेश वाडोवपा खातीर सरकार बांदील आसा अशें तांणी सांगलें. फाटल्या 3.5 वर्सांत भारतान विक्रमी 9 मुक्त वेपार कबलाती केल्यात, जाका लागून 38 देशांच्या बाजारात संदी निर्माण जाल्यात आनी भारतीय नुस्त्याची उत्पादनां संवसारभरांतल्या गिरायकां मेरेन पावोवपाची खात्री जाल्या. संवसारीक नुस्त्याच्या उत्पादनांत भारताचो वांटो 8.8% आसा अशें नुस्तेमारी मंत्री राजीव रंजन सिंग हांणी सांगलें. मजगतीं अन्न प्रक्रिया उद्देग मंत्री चिराग पासवान हे दर्यांतल्या अन्न प्रक्रिया क्षेत्रांतल्या व्हड संभाव्यताये विशीं उलयले. आंध्र प्रदेश देशाच्या दर्या खाद्य निर्गतीत म्हत्वाचें योगदान दिता अशें आंध्र प्रदेशाचे मुखेलमंत्री एन. चंद्राबाबू नायडू हांणी म्हणलां. जम्मू काश्मीरा विशीं फटीचे दावे पातळोवपा खातीर पाकिस्तान संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा मंडळांतल्या कायम नाशिल्ल्या वांगड्यांचो गैरवापर करता अशें भारतान म्हणलां. पाकिस्तानाक आपली जापसालदारकी पाळची पडटली अशी शिटकावणी भारतान दिल्या. जम्मू काश्मीर भारताचो एक अभिन्न आनी अविभाज्य भाग आशिल्लो आसा आनी सदांच आसतलो अशें भारताचे कायम प्रतिनिधी पी. हरीश हांणी सांगलें. पाकिस्तानान केल्ली विधानां आनी खोटे दावे हे मुळावे वास्तवांत बदल करूं शकनात अशें तांणी मुखार सांगलें. भारतीय रिझर्व्ह बँकेन विदेशी पोर्टफोलिओ गुंतवणूकदारांच्या सरकारी रोख्यांतल्या गुंतवणुकी संबंदीच्या नेमांत म्हत्वाचे बदल केल्यात. नव्या तरतुदी प्रमाण सामान्य मार्गांतल्यान गुंतवणूक करपी विदेशी गुंतवणूकदारांक आतां गुंतवणूक मर्यादा लागू जावच्यो नात. तशेंच आरबीआयन केंद्र आनी राज्य सरकारांच्या रोख्यां खातीर आदीं लागू आशिल्ली सामान्य आनी दीर्घकालीन गुंतवणूक मर्यादा विलीन केल्या. आरबीआयच्या म्हणण्या प्रमाण ह्या बदलांक लागून परकी गुंतवणूकदारांक गुंतवणूक करतना चड सोयी आनी लवचीकताय मेळटली. नवी मार्गदर्शक तत्वां रोखडीच लागू जाल्यात. विदेश मंत्रालयान सांगलें की वर्स 2026 मेरेन वट्ट 1,076 भारतीय नागरिकांक अमेरिकेंतल्यान परत हाडला. विदेश मंत्रालयाचे म्हणयारे रणधीर जयस्वाल हांणी सांगलां. 2025 वर्सा 3,576 भारतीय नागरिकांक अमेरिकेंतल्यान परत हाडला. स्थलांतर आनी हालचाली विशीं दोनूय देशां मदीं भासाभास चालू आसा. तशेंच कायदेशीर स्थलांतराचेर वायट परिणाम जावचो न्ही हाची खात्री करतना बेकायदेशीर स्थलांतर आडवप हो मुखेल हेत आसा अशें तांणी सांगलें.
देशात बेकायदेशीर रितीन रावपी परकी नागरिकांचेर कायदेशीर कारवाय जातली अशें तांणी मुखार सांगलें. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजे केंद्रावेल्यान आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारातल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. आता मुखावेलो खबरो. देशातले 9,42,000 माय शेतकार खेत बचाओ अभियानात वांटेकार जाल्यात अशें शेतकार कल्याण मंत्रालयान सांगलां. समतोल सारे वापराक चालना दिवपा खातीर सुरू केल्ली ही मोहीम आतां भौशीक चळवळीत रुपांतरीत जावपाक लागल्या. मंत्रालयाच्या म्हणण्या प्रमाण आतां मेरेन हे मोहिमेक लागून 17,800 परस चड जागृताय कार्यावळी घडोवन हाडल्यात आनी ताचो फायदो सुमार 7 लाख शेतकारांक जाला. ते भायर 1.5 लाखा वयर भाग घेवप्यांक 3,700 परस चड प्रशिक्षण कार्यावळी वरवीं समतोल सारे वापर, मातयेची भलायकी वेवस्थापन आनी शास्त्रीय शेती विशीं शिक्षण दिलां. शेतकारांक सेंद्रीय आनी पर्यायी पोशक तत्वांचो वापर करपा विशीं शिक्षण दिवपा खातीर 8,850 वयर प्रात्यक्षिकां घडोवन हाडल्यात अशें मंत्रालयान सांगलां. मातयेची सुपीकताय तिगोवन दवरप, रासायनीक साऱ्याचेर आदारून रावप उणें करप आनी टिकाऊ शेतीक चालना दिवप हो ह्या मोहिमेचो हेत आसा. विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. एस. जयशंकर आयज नवी दिल्लींत नेपाळचे विदेश मंत्री शिशीर खन्नाल वांगडा भासाभास करतले. हे बसकेंत वेपार, गुंतवणूक, येरादारी, उर्जा आनी लोकां मदीं संपर्क अशा जायत्या विशयाचेर चर्चा जातली. खन्नाल 3 दिसांच्या भारत भोंवडेर आसात. काल तांणी नवी दिल्लींत राष्ट्रीय सुरक्षा सल्लागार अजीत डोवाल हांची भेट घेतली. भारत नेपाळ द्विपक्षीय संबंद आनीक घटमूट करपाच्या मार्गाचेर दोनूय फुडाऱ्यांनी भासाभास केली. पद्म पुरस्कार 2027च्या नामांकना खातीर ऑनलायन अर्ज फुडल्या म्हयन्याच्या 31 तारखेमेरेन राष्ट्रीय पुरस्कार पोर्टला वरवीं सादर करूं येतात. पद्म पुरस्कारा खातीर अर्ज आनी शिफारशी सादर करपाची प्रक्रिया 15 मार्च सावन सुरू जाल्ल्याची म्हायती घर मंत्रालयान दिल्या. केंद्रीय माध्यमीक शिक्षण मंडळान गुणांचे सत्यापन आनी पुनर्मुल्यांकन करपा खातीर अर्ज सादर करपाची निमाणी तारीख 7 जून मेरेन वाडयल्या. आतां विद्यार्थ्यांक आयतारा मध्यान राती मेरेन अर्ज सादर करपाक मेळटले अशें CBSEन सोशल मिडिया पोस्टा वरवीं सांगलां. हाचे आदीं निमाणी तारीख 6 जून आशिल्ली. विस्तारीत मुजत लक्षात दवरून सगळ्या पात्र विद्यार्थ्यांक अर्ज प्रक्रिया थारायिल्ल्या वेळा भितर पुराय करपाचें आवाहन CBSEन केलां. भारतीय शांतताय सैनीक मेजर अभिलाषा बराक हांकां संयुक्त राष्ट्र संघटनेचे सरचिटणीस आंतोनियो गुटेरस हांच्या हस्तुकीं नामनेचो 2025 UN मिलिटरी जेंडर इक्वेलिटी सपोर्ट अवॉर्ड फावो जाला. लेबनॉनांतल्या संयुक्त राष्ट्रांच्या अंतीम दळांत भारतीय बटालियनांत काम करपी मेजर बराक हांचो संयुक्त राष्ट्र संघटनेच्या शांतताय सैनिकांच्या आंतरराष्ट्रीय दिसा निमतान भोवमान केलो. हवामान. भारतीय हवामान खात्यान केरळ आनी माहेत आयज कांय सुवातांनी चड पावस पडपा खातीर रेड अलर्ट जारी केला. तशेंच आयज ईशान्य भारत, कर्नाटक, तामिळनाडू, पुडुचेरी, करायकल, कोकण, मध्य महाराष्ट्र, अंदमान आनी निकोबार जुंवे आनी लक्षद्वीपात चड पावस पडपाची शक्यताय खात्यान उक्तायला. खेळ. भारतीय ग्रँडमास्टर आर. प्रज्ञानानंद हांणी ऑस्लोत नॉर्वे बुद्धीबळ वस्तादपण जिखून इतिहास घडयलो. SAFF बायलांच्या फुटबॉल सर्तीच्या फायनलींत आयज भारत आनी बांगलादेश पंगडा आड खेळटलो. हो खेळ सांजवेळा 6:30 वरांचेर मडगांवांत सुरू जातलो. आतां परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. संवसारीक अर्थीक संकश्ट आसून लेगीत भारतीय अर्थवेवस्था घटमूट आसा अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हणलां. जम्मू काश्मीरा विशीं फटीचे दावे पातळावपा खातीर पाकिस्तान संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा मंडळांतल्या कायम नाशिल्ल्या वांगड्यांचो गैरवापर करता अशें भारतान सांगलां. देशांतले 9,42,000 माय शेतकार खेत बचाव अभियानात वांटेकार जाल्यात अशें शेतकार कल्याण मंत्रालयान सांगलां.
भारतीय ग्रँडमास्टर आर प्रज्ञानानंद हाणें ऑस्लोत नॉर्वे बुद्धीबळ वस्तादपण जिखून इतिहास घडयलो. इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आमचे फुडले खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें सांजे 6:30 वरांचेर. नमस्कार.